हांगासर जे कन्स्ट्रक्शन सायडीचेर जी फुटींग घालतात पळय, जे फावंडेशनाक जे रोड वापरले वयता ते रोड पूर्णपणे हांगासरले कट केल्ले आसा. जे 8 mm 12 mm व जे 25 mm बार आसा पळय ते पूर्ण हांगासर कट करून हेची चोरी जाल्ली आसा. कोलवाळे एका शैक्षणिक संस्थेच्या कन्स्ट्रक्शन सायटा वयल्यान 400 लोखंडाचे बार्स चोरीक गेले. ह्या संबंधान कोलवाळे पुलिसांनी एक स्क्रॅपयार्ड मालक आनी 3 कामगारांक अटक केल्ली आसा. कागाळीन सांगिल्ले प्रमाण अज्ञात व्यक्तींनी 400 आयर्न बार्स कट करून चोरी केल्ले, जांची किंमत सुमार 1,80,000 इतली आसा. ह्याच संबंधान कोलवाळे पुलिसांनी कागाळ नोंद करून PI विजय राणे हांच्या हाताखाला एक टीम तयार केल्ली, जाणी म्हायती मेळ्ळ्या उपरांत स्क्रॅपयार्डाचो सोद घेतिल्लो आनी चोरीचो येवज तांकां थंय सापडलो. ह्या संबंधान आरोपींक अटक करून सद्याक तांकां 3 दिसांची पोलीस कस्टडी सुनयल्ली आसा. आयडिया ना आमकां की आमकां थंयच्यान पळयत जाल्यार दिसता की सगळे रॉड आहा कळ्ळें, पूण जेन्ना तूं हांगा येवन पळयलें तेन्ना कळ्ळें की आमकां फुडले रोडान फाटले रॉड गायब आहा म्हणून. गेले. अच्छा, ऑलमोस्ट कितलो कॉस्ट आसतलो आतांच्या हितून हे म्हणजे रोड सगळे चोरल्यात? सो रॉड आतां एक 2 लाख एस्टिमेट केल्लो. सो ते आतां लोकांक हे जाल्ल्याक चड रेट आतांच्या हितून चड वतले न्हू. फावंडेशन आमी मातशें पयलीं घातलें. म्हणजे ते कितें जालें काय कळोंक ना तांकां. ते आमकां फीस पळय 4-5 दिसलेले. हे रोड तेंच्यांनी काडून दवरल्या. कित्याक आहा, आमी सकाळीं स्टाफ आमचो सकाळीं 7 सुमार येता स्कुलान. जेन्ना पळय आमी 7 येयले हांगा आनी तेच्या उपरांत आमचो स्टाफ एक 9 सुमार जो ग्रावंडार येयलो फाटल्यान पळोवपाक. लागून तो माती हाडपाक म्हणून गेल्लो आमी घालपाक. ती पळोवपाक वच जाल्यार तेजें लक्ष रोडाच्या फुडें पडलें मातशें. सो बेश्टें रोड पळोवंक गेल्लो तो जागा कितें आहा ती पळयता जाल्यार फाटले रोड आसले ते आमचे कोणीन व्हेल्ले कट करून. सो तेणी रोखडेच येवन आमच्या स्कुलाच्या स्टाफाक इन्फॉर्म केलें आनी मागीर स्टाफान कॉल करून सांगलें अशें हें आहा म्हणून आमचे सोसायटी आहा स्कुलाची तेका. मागीर तेंच्यांनी कंप्लेन केली, पयलें येवन इन्वेस्टिगेशन केलें पयलें आनी मागीर पुलिसांक कळयलें. ओके, कोणाचे कन्स्ट्रक्शन सायट कोणाची मालक बीन कोण? आमची अंतर सोसायटी आहा पळय स्कुलाची तेजेत हे प्लॉट आमचो एकूच. आमचे हळर्णकर स्कूल आमचो आमदार तेचेच सायडी. तेजीच सायडी. अच्छा, कितें स्कूल बांदपाचें तर? हय, ओके. कन्स्ट्रक्शन चालू आसलें स्कुलाचें. सो ते फावंडेशन घातलेलें फुडलें आनी तशेंच काम चालू आसलें तें. सो ते केन्ना गायब जाले ते आमकां कळोंक ना की आमचो स्टाफ येवन पळोवन पळयलें म्हणून ते आमकां कळ्ळें. सो आमी सोमतेच पुलिसांक कळयलें. कितें कळलो चोर खंयचे, कोण चोर हे म्हणून? आयज सकाळीं तांकां 4 जाणांक म्हापसा स्क्रॅपयार्ड आहा पळय तांकां 4 जाणांक पुलिसांनी अरेस्ट केल्या आनी ते आतां पुलिसाचे कस्टडीन आहा. नमस्कार, परत एक लेटस्ट अपडेट घेऊन परत एकदा तुमच्या समोर हांव येयलो आसा. जस्ट आतां आमकां एक खबर कळ्ळ्या की कोलवाळे हांगासर एक जे कन्स्ट्रक्शन सायट आसा त्या कन्स्ट्रक्शन सायडीचेर जे फुटींग जे फावंडेशनाक घालपाक जे रोड वापरले वयता ते रोडाची सद्या चोरी जाल्ली आमकां कळलेली आसा. ही गजाल जाल्या पळय ही कोलवाळे थेट आतां म्हाज्या फाटल्यान जर तुमी पळयत शकता कोलवाळे जे हळर्णकर इन्स्टिट्यूट जे आसा त्याच्या फाटल्यान ही गजाल जाल्ली आसा. हांगासर एक कन्स्ट्रक्शन सायट आसा आनी रायट सायडीक जर पळयत जाल्यार तुमी एक ग्रावंड आसा. ह्या हांगासर जे कन्स्ट्रक्शन सायडीचेर जी फुटींग घालतात पळय जे फावंडेशनाक जे रोड वापरले वयता ते रोड पूर्णपणे हांगासरले कट केल्ले आसा. जे 8 mm 12 mm व जे 25 mm बार आसा पळय ते पूर्ण हांगासर कट करून हेची चोरी जाल्ली आसा. आतां हे टोटल जे बार आसात पळय आयर्न रोड हे कमीत कमी 400च्या भायर आयर्न रोड आसा आनी हेजो पुराय जो कॉस्ट आसा पळय तो खंय तरी 2 लाख व 2 लाखाच्या वयरूच आसा. कित्याक पयलींच्या काळान जेन्ना हे फुटींग घातलेले कन्स्ट्रक्शन केल्लें त्या टायमार हेची रेट जी आसली ही कमी आसली, पूण आतांच्या काळान जर हे रोडाची किंमत जी आसा ही जास्त प्रमाणान आसा. सो कॉस्ट जर आमी पळयत जाल्यार 2 लाखाच्या वयरूच सद्याच्या परिस्थितीन आसा. आता ही गजाल जेन्ना हांगासरले जो सुपरवायझर आसा व कन्स्ट्रक्शन सायडीचो जो मेन मनीस आसा तो जेन्ना हांगासर पळोवपा खातीर व पाहणी करपाक जेन्ना येयलो ह्या सायडीचेर तेन्ना ताका कळोन येयलें की हांगासर जे फावंडेशनाक घातलेले रोड आसात पळय ते गायब आसा म्हणून. तेणे कन्स्ट्रक्शन सायडीचेर इन्स्पेक्शन केलें पुरायपणे आनी तेणे ओनराक सांगलें. ह्या हेचेर सद्या कोलवाळे पुलिसांनी
पुलिसां कडेन कंप्लेन हेची फायल केली आसा. जेन्ना कोलवाळे पुलिसां कडेन जेन्ना हेची कंप्लेन फायल जाली तेन्ना पुलीस हांगासर घटनास्थळी येवन पळयत जाल्यार पाहणी केली जाल्यार पुराय रोड जे आसा हे हांगासर सगळे ह्या जाग्या वयले चोरयेक गेल्ले आसा. त्यांच्यानी कंप्लेन रजिस्टर केली आणि जाता तितले बेगीना ह्या हेतून जे चोरटे जे आसा हे तांकां धरून हाडलेले आसा. आता हे जे चोरटे जे आसा हो एकलो जे म्हापसा हांगासर जे तेजे स्क्रॅप यार्ड आसा खतार वेपारी म्हणून तो व त्याचे 3 मनीस जे आसा अशे मेळून 4 जाणांक हेतून सद्या कोलवाळे पुलिसांनी अरेस्ट केल्ले आसा. आणि आयज अखेरेक आमकां अशें कळलें की हे 4 जाणांक म्हापसा जेएमसी कोर्टान प्रोड्यूस केले तेन्ना 3 दिसांची पुलीस कस्टडी तांकां दिल्ली आसा म्हणून. आता हांव तुमकां परत एकदां सांगता जो ओनर आसा पळय ते स्क्रॅप यार्डाचो हो रावपी म्हापसा व त्याचे 3 वांगडी जे आसले ते हांगासर रातच्या टायमार येवन हे आयन जे रोड आसा हेची चोरी केली आसा. हे 4 जाण जे आसा हे सद्या पुलिसांच्या कस्टडीन आसा. आता पुराय अपडेट कितें आसा पळय आनी ह्या जे आयन रोड हांगासर चोरलेले आसा त्याच्या बद्दल आमी तुमकां दीत रावतले. पळयत राव तुमी इन गो खातीर. हांव साई प्रसाद कुबडे कोलवाळच्यान.